सगळ्यांक तुमकां गुड मॉर्निंग आनी येवकार. आमच्या ह्या हंगर स्ट्रायकाचो आयज 18वा दीस आनी आयज ज्याच सपोर्टान आमी इतले दीस जेच उमेदीन आमी इतले दीस हे करताले चालू केल्ले हे आंदोलन तेच उमेदीन आयजूय आमी बसलेले आसा. आयज खुबशे एक्टिविटीज आसा. आयज दनपाराक कोर्टान ऑर्डर आसा जे कन्स्ट्रक्शन लायसनाचेर तेजेर आमची नजर आसा. आनी जशें की काल तुमी पळयला की फ्लोर ऑफ द हावस CMन एश्युरन्स दिला की तो आमकां आयज 4 मेळोंक सोदता. सो काल आमी सगळ्यांनी डिसायड केला. आमचो जो चेअरमॅन आसा BMC चेअरमॅन गोविंद बाब तेच्या अंडर आमी तेच्या लिडरशिपाच्या अंडर आमी सगळे CMक मेळपाक वयतले आनी अशें ती मॅसेज आमी पावयल्ली आसा. सो तेच्या नंतर कितें डिसायड जातलें आमी एकूच ठामपणे आमचो डिसिजन आसा की हे युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ हांगा ह्या तळ्याचेर आमकां नाका, ह्या सर्वे नंबरान नाका आनी हे दोनूय प्रोजेक्ट चिखलातून तुमी स्क्रॅप करा. सो ही मागणी आमची बदलची ना आनी चेंजूय जावची ना. कित्याक हेच्या पयलीं 6 म्हयन्या पयलीं तेंच्यांनी मेळोन ताका सांगलेलें आसा. सो आतांय तेच सांगतले. आनी ऑलरेडी कालच्यान आमी मानसवाडा, चिंचवाडा आनी बाकी आनी चिंचवाडाचे दुसरो पार्ट 3 बोर्ड आमी काल अवेरनेस केला. जी फाल्यां आमचो मोर्चा असेंब्लीचेर तेजेरूय आमी अवेरनेस केला. आनी आयजूय आमी आमच्या गांवांत किल्लवाडा, शिरेन आनी बाकीचे जे सपोर्टींग विलेजीस आहा थंयसरल्या विलेजर्सांकूय आमी अपील करतले की फाल्यां जे असेंब्लीचेर मोर्चा आसा तो आमी प्लॅन केला. जी आमची फायनल बॅटल आसा ताका आमकां सपोर्ट करचे. आनी कालूय तुमी पयले आमी ऑलरेडी बंद केल्ले सरकाराक हे BJP गव्हर्मेंटाक की 17 दीस जाले तुमचो कोणूच आमकां मेळपाक येवंक ना, कोणूच आमकां सांगपाक येवंक ना. सो त्याच खातीर काल आमी पंचायतीन गेले. पंचायतीन पळयलें की डिसिजन घेतलें की आयज जी ऑर्डर जातकीर तो फुडलो डिसिजन ती रोखडेच मिटींग घेवन ते डिसायड करतले. आनी मागीर भायर येवन सरपंचान सांगलां की गांवच्या वांगडा तो आसतलो म्हणून. मागीर परत तेणी भायर दिला की गांवच्या वांगडा तो आसतलो म्हणून तेंक लोकांक जाय ते आपल्याकूय नाका म्हणपाक लागलो. आनी काल एग्रेसीव रूप पयले आमचे स्पेशली आमच्या बायलांचे, आमच्या युथाचे. आनी हेका जबाबदार हो BJP गव्हर्मेंट आहा. इतले दीस आमकां हंगर स्ट्रायकार रस्त्यार बसयला तो आसा. आनी हे जर एमेकेबली सॉल्व जाताले हांगा येवन जर MLA येयल्लो, सरपंच येयल्लो नाल्यार कोणूय येयल्लो BJPचो गव्हर्मेंट लिडर MLA येयल्लो, मिनिस्टर येयल्ले जाल्यार हे पयलींच डिस्कशन जावन आमची बाजू आयकून स्क्रॅप जातालो. मात मागणी आमची आयकूंक ना. काल फ्लोर ऑफ द हावस सांगला म्हणून आमी एश्युरन्स दिला म्हणून स्पिकरानूय इनिशिएटीव घेतला म्हणून आमी ताका मान दिवन वयता आनी एक डायलॉग करता. आनी आमचो डिमांड तोच आहा की आमकां हें नाका म्हणून. सो ह्या बॅटलाक आमी रेडी आसा. फाल्यांच्या फायनल बॅटलाक आमी रेडी आसा. सो पळोवया हे कशें वयता ते. आनी जो रुद्र अवतार काल आमच्या लोकांनी दाखयला तो जर वाडपाक नाका तुमकां जाल्यार तो जर फुडें जाल्लो नाका आनी जाल्यार हे सरकारा कडेन मागणी आहा की दोनूय प्रोजेक्ट्स आमचे स्क्रॅप करचे. आज आमी हांगा हंगर स्ट्रायकार बसल्या 18 दीस जाले. अजून पसून कोण म्हणल्यार सरकारी कोणीच मनीस येवन आमची कांय चवकशी केली. फक्त आतां CMन सांगिल्ले कडेन आसा की आपूण मेळपाक 4 रेडी ताणें टायम दिल्ले कडेन आसा. आमी आमचेर ही बसपाची पाळी आमच्या MLAन, सरपंचान, सेक्रेटरी आनी हे कोण आसा पळय ताणें हाडली. काल आतां आमची ती कोण चिंबल ZP तिणें एक स्टेटमेंट केलो. तुमी पत्रकारान कोणी विचारलें तिका खरें जे पळय तुवें स्टेटमेंट केला तो पळोवन हांसचेंय म्हूण कळना, रडचेंय म्हूण कळना. आमी चड शिकल्ले मनशी न्ही पूण आमी नेचर, पर्यावरण सांबाळपी. आनी जें कितें गोश्ट एक घडटा ताजे दोनूय बाजू जाणपी. हे बाबा करीत जाल्यार हाजी बरी गोश्ट कितें जातली आनी तें करीत जाल्यार वायट गोश्ट कितें जातली. आनी
की हे युनिटी मॉल येत आनी ताची वायट गोश्ट म्हणल्यार आमी ट्रायबल लोक आसा ते काबार आमचे नेचर तळे काबार ह्या खातीर आमी झगडटा. तुका जेन्ना पळय विचारता तेन्ना तूं सांगता की ना युनिटी मॉल येत जाल्यार लोकांल्या भुरग्यांक टॅक्सी भाडी मारपाक मेळटली, कॅन्टीन चलोवपाक मेळटली, हें तुजें आन्सर. आमी अशें आयकल्ले कडेन आसा की देडशे जे पळय बायोडायवर्सिटीचे तांचे हें आसा ताचे तूं मेंबर म्हणून कितें उलयता गो तूं शाण्या म्हज्या, की घर मारतले घर बांदतले जाल्यार एक झाड मारचेंच पडटा म्हणून. घर बांदतले जाल्यार एक झाड मारचें पडटा. युनिटी मॉल बांदतलो कितलीं झाड मारता आनी कितलीं मारून उडयली आमची. आजी कोर्टाची स्टे आसतना इनलिगल ह्या BJP गव्हर्मेंटान थंय जे पळय पाड घातला ते कितें केलां तुमी, कितें तुवें येवन पळयलां पळयलां तुवें. आमकां जर मातशें हांगा कितें मातशें वाडत जाल्यार कितलें दुखता आनी त्या जमनीक कितलें दुखलें आसतलें तुका खबर तरी आसा. आमचे चिमलकारांचे तूं ZP जाला हेच तुका तुजी पदवी, पूण ह्या युनिटी मॉल ज्या जाग्यार येता आनी कितें पळय आसा न्ही ताजेर तूं बाय शाण्या म्हज्या चड मिडिया कडेन डिस्कशन करपाक वचनाका. तुजेच तूं फजिती करून घेता. थँक्यू. आयज 18व्या दिसा आज चिंबलकार जे आपल्या हक्का खातीर हांगासर झगडपाक बसलेले आसा आनी तो रायटफूल डिमांड जो आसा ताका सपोर्ट करपा खातीर म्हणून आयज परत एकदां हांव हांगासर उपस्थित जाल्लो आसा. हांव तांचें अभिनंदन करता. काल जो रुद्रावतार दाखयलो तो दाखोवप हो गरजेचो आसलो अशें म्हाका दिसता. कारण इतलो तेंप जालो हांगासर आमी बसता जावं चिंबलकार भाव आमचे भयणां आमची येवन हांगा बसता, तांकां कांय वालोरूच ना काय कितें. मुख्यमंत्री हांगासरल्यान तांच्या फुड्यांतल्यान पाचार जाता आपली सायरन वाजयत. त्या मुख्यमंत्र्याक जो खंयसरूय कोणाक एक एक्सिडेंट जालो जाल्यार गाडयेंतल्यान देंवता, आपले रीड करता आनी ते अपलोड करता, त्या मुख्यमंत्र्याक केन्ना दिसलें ना काय की बाबा हे जे चिंबलकार आसा एक मोठो समूह जो आसा हे हांगासरले मूळ निवासी लोक आसा तांकां बाबा गाडी सकयल्यान घेतली आनी तेंची विचारपूस करची. एक मुख्यमंत्री म्हणून तूं गोंयचो प्रमुख म्हणून ताका केन्ना दिसलें ना काय. आनी आतां काल जेन्ना हो सगळो रुद्रावतार पळयल्या उपरांत तो आयज चर्चेक आपयता, पूण म्हाका दिसता हो रास्त डिमांड आसा हांगासर जे घेवन बसलेले आसा तो. आनी हांव तांकां सपोर्ट करता. कारण कशें आसा कोणाच्या तरी हट्टा खातीर तुमी आमची जी भुमी आसा तेजो विबाड करचो न्ही अशें म्हणून हांव सरकाराक परत एकदां शिटकावणी दिता की तुमचे हट्ट कितें आसा पळय न्ही काय तुमचे हांगासर ऑफीस जावपाचें आसा तेज्या फाटल्यानूच तुमकां प्रशासन स्तंभ जाय, तेज्या फाटल्यानूच तुमकां युनिटी मॉल जाय. म्हणजे तुमच्या ऑफिसाचें अपग्रेडेशन करपाक तुमकां हे सगळ्यो वेवस्था तुमी करून दवरतात काय कितें, होय प्रश्न हांगासर उपस्थित जाता. सो कोणाच्या हट्टा खातीर हें करचें न्ही. आनी तुमकां जर खरें म्हणजे आमचे जे भुमिपुत्र आसा तांकां जर अपलिपमेंट दिवपाक जाय जाल्यार तें मॉलान जावंक शकना. आयज एका पत्रकाराचो हांव व्हिडिओ पळयतालो जाल्यार ते ज्या ठिकाणी म्हणून आपले कितें पिकयता ते विकपाक जे बसलेले आसता पळय त्या वाठारांनी तांकां थंय अपग्रेडेशन करपाक जाय जावं थंय तेंची कितें सुविधा उपलब्ध करून दिवपाक जाय न्हू तांकां मॉलान हाडून तेंचें अस्तित्व सोंपोवपाक. तर हे युनिटी मॉल हांगा त्या खातीर जावचें न्ही. ते मॉल हे शेवटी मॉल आसता आनी ताका आमच्या मातयेचो वास आसूंक शकना. हे कोणाक तरी फॅसिलिटेट करपा खातीर म्हणून हे मॉल येता. त्यामुळे हो जो विरोध जो आसा चिंबलकारांचो तो रास्त विरोध आसा आनी हांव ताका सपोर्ट करता.